फेअर प्राइस कमी करा म्हणून ना आयज मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयतलों. फेअर प्राइस कमी करप जास्त करप हें आमकां एक सगळ्यांक घेवन डिसिजन घेवपाक जाय. तुमकां दिसता की फेअर हो चड आसा फेरी बोटी सारक्या सेवे खातीर 30 रुपया आनी तेय जर पास काडलो जर जायत 15 रुपया वचपाक एक फावटीक 4 व्हिलराक प्रायस चड असो म्हाका दिसना. 4 व्हिलराक मुफ्त आसा. 1998 जे फेअर आयिल्ले ते अजून पर्यंत वाडलेय ना आनी हातून भितर ही जी फेरीज आसा तातूंत भितर कम्फर्ट्स जावं बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. सो म्हजे कोतान फेअर कमी करपाचो प्रश्न येना. पूण आमी परत एक फावटी कन्सल्टेशन करतले थंयचे लोकल MLA आसात आनी मुख्यमंत्र्या कडच्यान आनी मागीर ताजेर डिसिजन डिमांड आहा की 3 फेरी आनी एक्स्ट्रा घालच्यो म्हणून रोवरा वांगडा ती रश जाता. ते पळयतले आमी. रश आसा ते करपाकच जाय आमकां. कितें जर रश जाता कितें जाता फक्त जर मुद्दाम जावन कोणी जर फेरी सेवा बरी आसा आनी ते इलेक्शन हें तुगेलें असेंब्ली आसा म्हणून बोवाळ करून एक बरे सेवेचो जर अंत करपाचो पळयता जर जाय जाल्यार तें बरोबर न्ही. म्हाका दिसता की असेंब्ली सेशन चालू आसा म्हणून सरकाराक बदनाम करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अनेक जाण हे घेवपाक शकतात. ते कांय ना. तुम्ही पळयता जर जाय जाल्यार ते कदेल ते कशे भशेन मोडपाचो प्रयत्न करतात हें तुमकां दिसता. कदेल मोडलेली ना ती. तुमच्या घरान भितर डायनिंग टेबल आसा किंवा कदेल आसा तें जर तशें आफटील जाल्यार तें मोडटलेंच. पूण तरी आसतना ती कशी सुटनाशिल्ली. ती पयल्या तुमी जरी वांकडी जरी केली ती परत आपल्याल्या जाग्यार येताली. सो ह्या परिस्थितीन जर कोणी मुद्दाम जावन करता जर जाय जाल्यार तें बरोबर न्ही. एक बरी गोंयकारा खातीर सेवा आसा ती पत्रकारांनी पळोवपाक जाय की कशें बरें आनी कितें तें. तुमी वचून थंय जर रिपोर्टिंग केलें जर जाय जाल्यार बरें दिसतलें. ते आपले व्हिडियोज काडून जर एखादे वेळ बंच करून ते कितें करता जर जाय जाल्यार हांव मागतां पत्रकारा कडच्यान तुमचे कडच्यान आमकां इनपूट येवनी की फेरी सेवा बरोबर रोरो फेरी सेवा बरी ना जाल्यार निश्चितपणान ताजेर कितें सुदारणा करपाक जाय. नाका जर जाय जाल्यार ती बंद करपाक जाय. हांव पळयतां घेता इनपुट्स घेता. ना ते अल्टिमेटम कितें आसूं न्ही. जर फेरी सेवा नाका रोरो फेरी सेवा नाका जर जायत कोण लादपाचो प्रयत्न तांचेर करचो ना. नाका जर जाय जाल्यार आमी पळयतले ताजेर डिसिजन घेतले. एक मिनिट रिगार्डींग R&D तो विक्रम राजे भोसले म्हणून आसा पळय तो आतां त्या म्हयन्याक रिटायर्ड जाता. ना ते सरकाराचें डिसिजन ते हांव ताका एक्सटेंशन बीन दिवपाचें आसा. पयलींच विजिलन्साक इन्क्वायरी चालू आसा. आमी पळयतले की ताजे बेस्ट ऑफिसर कोण आसा ताजेर पळयतले. सरकाराचो निर्णय आसा. मिकी पाशेकनूय विजिलन्सान कंप्लेन घातलेली आसा. ओके तेजी आमी ताजी चवकशी करता. ते म्हाका खबर ना. विजिलन्स म्हजे कडेन ना. ते विजिलन्सान हांव पळयतां.